बाई आयज लोकसभा इलेक्शन तर हेजेर कितें म्हणूंक सोदता तुमी? जय हिंद जय भारत. आयज मत मारपाचो दीस. आयज आमी मतदान केलें. खरोखरच ह्या देशाचेर जो प्रेम आसा तो ह्या इलेक्शनान मुखार आनीकय दिसून येता. नवें खंय तरी घडपाची गरज आसा. ह्या प्रकरणात एक नवें वातावरण तयार जावचें अशी आमची इच्छा. आनी ते गोंयकार भाव आमचे सगळे करून घेतले अशेंय दिसती पडटा. हांवें म्हाजो मौलादीक मत म्हज्या देशा खातीर बऱ्या कामाक बरें येतलें ह्या पद्दतीन मुखार घेवन आयला. बाई वोट म्हणटा तो कित्याक दिवपाक आसता? म्हणजे पब्लिकान कित्याक भायर सरून दिवंक जाय? तो रिजन कितें? हेजेर कितें सांगूंक सोदता? वोट जो आमी वोट करता तो पूर्ण आमच्या देशाक खंय तरी आमची कामां आडकल्या आनी ज्या स्टेटीन आमी जल्माक आयल्या त्या स्टेटीचो खंय तरी डेवलपमेंट फाटीं पडला अथवा एम्प्लॉयमेंटाचेर खंय तरी मागार पडले. ह्या पद्दतीन सगळ्यो गोश्टी सुटाव्यो जावपाक जाय. ह्या मताक इतलो अधिकार आसा जो आमचो नागरीक खंय तरी सुशिक्षीत आनी वेवस्थीत मुखार घडोवंक शकता. थँक्यू बाई.